पारकोणे कितें सांग. दीस हें पारकोणे आमची हॅरिटेज गोंयकारांची, पूण आतां हालींच्या दिसांनी ती भशेन सांडत सांडत गेल्ली आहा. ह्या पासत गेल्ल्या वर्साक आमचें फस्ट एडिशन जाल्लें पारकोणे कितें सांग, आनी आमकां रिस्पोन्स बरो मेळ्ळो तेजेर. एके वाटेन जे पार्टिसिपंट्स जाल्ले जेणी आन्सर केली सगळीं पारकोणी, गेल्ल्या वर्सा 49 out of 50 करेक्ट दोग जाणांनी दिल्ली, दोग जाण आसले जॉयंट विनर्स. ह्या वर्साक 3 जाणांनी 50 करेक्ट दिल्ली आहा. म्हणटच हेजे वयल्यान आमकां कळटा की आमचे गोंयकार ह्यो आदल्यो वस्तू ज्यो आमच्यो आहाय भो करून आमचें दायज जें आहा तितून इंट्रस्ट घेताय. सो ही एक आमकां उमेदीची खबर. आनी तें मुखार व्हरपाक ऑफकोर्स दुडवांची गरज पडटा, उरलेलो सपोर्ट आमकां जाय पडटा. तर असलो सपोर्ट आमकां जायते जाण दिवपाक मुखार सरले, बिकॉज दीस इज फॉर हॅरिटेज आनीक दीस इज पार्ट ऑफ आर गोवन हॅरिटेज पारकोणी. तर हे पावटीक तें आतां सेकेंड एडिशन जालां. हे पावटीक एक स्पेशल वस्त जाल्या ती, 3 जाण जे विनर आसले तातूंतले 2 जाण विनर गेल्ल्या वर्साक जे विनर जाल्ले, जेणी 49 सारकी सांगलोली, हे पावटीक 50 सारकी सांगल्या. आनीक एक उमेद, पूण तोखणाय करपा सारकी, 2 जाण जे विनर्स आहा जे लास्ट इयर जिखलले, तेणी म्हणलें ओके हे पावटीक 3रो विनर जो आहा ऑल द वे फ्रॉम कुवेट, आनी तेणें भार घेवन कुवेट रावन ह्या गोंयकारांनी इतली उमेद दाखयल्या, हो प्रायज तेकाच वचपाक जाय. सो ही एक समथींग टू बी एप्रिशिएटेड. आपूण जिकोनूय बीन फाटी सोदतात, पूण नेक्स्ट इयर वील बी द 3rd edition. आनी वी वीश दॅट दीज टू रायजा एन्ड एशली हू आर लास्ट इयर्स विनर्स, दीस इयर्स को विनर्स, नेक्स्ट इयर जी तेन्ना पत्तून जिकचे. आनी आमची रोलिंग ट्रॉफी जी आहा वीच इज मेड अप ऑफ विंडोपेन ऑयस्टर्स, आमची चिकलेचें दायज विंडोपेन ऑयस्टर्स. सो तेजी स्पेशल ट्रॉफी जी आमी केल्ली आहा लेजर फ्रॉम आमचे ब्रिटॉना, तेणें ती बरी भाशेन करून दिल्या आमकां. सो ही ट्रॉफी आमी तेंकां फॉर एवर दिवची अशी आमची मागणी. आनी सगळ्या गोंयकारांनी आमचें दायज सांबाळपाक, आमची हॅरिटेज, आमची बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक हेच भाशेन मुखार सरचें म्हूण आमची मागणी. I'll use both languages. Yes, yes. Okay, competition came to me through one of my school friends' group, and they were forwarding it in the group, and I was not keen on participating actually. Hav ti bukar boraytali sogli ani tezo answer makas फुडाराक उपकारतलो, म्हाका नॉलेज मेळटली, म्हज्या भुरग्यांक कोणाकूय घालूं, हे भशेन ताका लागून हांवें पार्टिसिपेट केलें. बट यू फायनली कम ऑल द वे फ्रॉम देर. वय मागीर बरयता बरयता ऑल द वे वेन आय वॉज रायटींग आय वॉज गेटींग यू नो फ्रॉम द 10 आय वॉज गेटींग मे बी 8 करेक्ट. देन आय सेड इट्स नायस, बट देन आय सेड मे बी दे आर रॉंग बिकॉज आय माय सेल्फ आय एम अलोन नो. सो देन फ्रॉम 20 देन नेक्स्ट 10 केम, यू नो एवरी डे आय वॉज वेटींग. देन आय सेड ओके नाव लेट मी send it to the organizers, the WhatsApp group which was there. आमी तेका दोगांय धाडटली, सायमन आनी सिरील. हांव नको आसलो सायमन सिरील, ही इज माय कॉलेज मेट. हांव नको तो हें करता म्हणून, यू नो ही इज कंडक्टींग दीस. सो देन ही आस्क वेन आय सेंड देम 3 दे पूट फॉर मी थम्सअप. देन द सेम थींग आय पूट फॉर सिरील ऑल्सो, सिरील ऑल्सो पूट थम्सअप. देन ही सेड आन्सर सेंड द नेक्स्ट. देन दे आस्क मी व्हॉट इज युअर नेम एन ईमेल आय. सो आय सेंड इट सेंड दॅट ऑल्सो. मागीर ती म्हाका थम्सअप करीत आसा म्हणून हांव मागीर धाडीत रावलें. धाडीत रावलें म्हणून आय सेड ओके इट्स गोईंग गूड यू नो. सो आय सेड लेट मी यू नो कंटिन्यू. देन वेन आय गॉट फ्रॉम द फर्स्ट वन विच आय हॅव द लँग्वेज वॉज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर मी. हांव म्हणलें आतां कितें करूं, गॉन आय सेड ना आय वील नॉट पार्टिसिपेट. हांव वगीज रावलें. सुरे म्हणलें लागलो वय ना आनीक अटेम्प्ट कर यू नो. अरे आय सेड यू कॅन अटेम्प्ट अनदर वन. देन आय सेड ओके नाव आय वील नॉट गीव अप, आय सी वेर ऑल आय कॅन गो. एंड देन आय पार्टिसिपेटेड इन दॅट. थँक यू मॅडम. ना आयज म्हजे काळीज सामकें उमेदीन फडफडटा. आमी चिंतूकच नासलें की हे कॉम्पिटिशनाचो विनर एक कुवेटची गोवन जातली म्हूण, आनी तूंय जाले एक बायल मनीस. हें आमकां भरपूर उर्बेची गोश्ट, आनीक आमी ताका चडांत चड आमच्या काळजांसून वाखाणटात. तेणें भाग घेतलो आनी जिकोनूय बी गेले, गोंयकारांक फाटी गायले ह्या कॉम्पिटिशनाक. हें आनी एक म्हत्वाचें, 3 विनर जालीं आनी 2 जाणां पळय लास्ट इयरूय सेम विनर आसले, एशली आफोन्सो आनी बाय रायजा फेर्नांडीस. आनी ताणें पळय ते आपणाची काळजांतल्यान पळय हें सॅक्रिफायस केलो आनी बाय अकिला रॉड्रिगीसाक अल्टिमेट विनर म्हूण डिक्लेर कर म्हूण आमकां परवानगी दिली. आमी दोगांयकूय चडांत चड काळजांत देव बरें करूं म्हणटात.
आख्खे संवसाराचे गोंयकारांनी जे पळय भाग घेतलो आमच्या कॉम्पिटिशनाक तांकां चडान चड देव बरें करूं आनी मागता की हेच भाशेन फुडल्या वर्सा तेणें भाग घेवचो. आमी चडशे फुडल्या वर्साक एक निमाणी अशी सॉर्ट दवरूंक सोदता पारकोण्याची की ते आमी दुसरो खंयचो तरी हॅरिटेज इश्यू गोंयचो घेवपाक सोदता. देखून असोच आमकां आदार दिवचो. आमचे बरे मागप्यांनी पळय आमकां दांडगी दिल्या तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे गोंयकारांकडच्यान चिकाली बायक रिजल्टा तांचेर बेसांव घालचें आनी आमकां अशीच उर्बा आनी सपोर्ट दिवचो इतलेंच हांव सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन मागतां. श्री बाबा, यू ग्लॅड डॅट द विनर इज कम ऑल द वे फ्रॉम कुवेट टू एब्सोल्युटली शॉकिंग की ते जिकल्या ते विनर ऑल द वे फ्रॉम कुवेट येयले म्हूण ह्या आमच्या प्रोग्रामाक भाग घेवपाक असलो सपोर्ट आनी असली उमेद मेळ्ळी म्हणटकच आमकांय बरो उमेद येता आनी आमकां दिसता की फुडल्या वर्सा हेज्यान ग्रँड हें कॉम्पिटिशन करचें म्हण हे भाशेन गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हूण तें आपणाचे घोवाक आनी धुवेक घेवन ऑल द वे फ्रॉम कुवेट फकत तें एटेंड करूं येयलें हें चडान चड सामकी उर्बेची गोश्ट आमकां सगळे चिकलेकारांकूय. जॉर्ज वाकी, आय एम फ्रॉम कोचीन बट एक्चुअली आय एम बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा. आय डिड माय स्कूलिंग एंड माय हायर सेकेंडरी ऑल्सो इन गोवा इटसेल्फ. देन लेटर ऑन आय वेंट ऑन टू कोचीन फॉर माय हायर सेकेंडरी. एवरी इयर वी हैपन टू कम हियर एंड टू गोवा टू मीट माय ओल्ड फ्रेंड्स. लॉट ऑफ पीपल आर देयर. दिस इज ऑल्सो हैपन्स टू बी अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन. सो लास्ट इयर ही पुट अप अ स्मॉल I mean, photographs of this bio crusaders, what all functions they do. Then he said, why don't George, we do something? I said, oh, fine, let me institute a trophy in memory of my father. He was in the customs here. So then I said, okay, we'll have a, then he said, Parkonem competition we can have. I said, okay, let it be an ever-growing trophy and a cash prize. I did that and then I was following very closely the activities of this bio crusaders and I find it very interesting. They are doing very good activity, superb. Father is there, Cyril is there, all both of them and the parishioners. Everybody is giving good support. So my best wishes to the team, bio crusaders, and I am always with you.